अशी आमची चिंचणी संजय देवल वेल्ली गांवांत ते शेतां पाड पडली. लास्ट 35 years ते रोयना न्ही ती पोत्ती रोवपाक चालू जाल्ली आनी ती ऑलमोस्ट पयले एक क्रॉप करता आतां दोन क्रॉपां करपाक लागले. फाटीं आतां आमचे वेल्ली सालजोरा जावं संजय देवल पोत्ती रोयतात आनी फार्मर्स एक्टीव जाल्ले पूण एक्टीव जाल्या म्हणून जायना तांकां सपोर्टूय मेळपाक जाय. आतां सडनली आतां रोयिल्ले शेतां फाटीं आतां 2-3 दीस पावस पडलो आतां वेल्ली शेतां लास्टाक तांकां पीक मेळपाचें त्या टायमार कितें तेंगे रिकवरी जावपाच्या टायमार आतां उदक भरून ती पिड्यार जाली. सो आयज गोवोरमेंटान तें लक्ष दिवपाक जाय. जरी ते फार्मर्स मुखार येतले ह्या टायमाचेर तांकां सपोर्ट दिवपाक जाय. मागता आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ऑफिसर्सांक आमचे वेगळे गांवांत ते विजीट मागचे जे शेतां रोयल्लीं तेंची पिड्यार जाल्ल्यां तांकां कितें कॉम्पन्सेट करून तांकां रिकवरी तेंची जावपाक जाय. नाजाल्यार शेतां हांवें पोत्ती रोवपाक कोणे सारकी रोवपाची बंद जातली. म्हाका दिसता आतां 2-3 म्हयने ती काम करताली आनी म्हाका एक्चुअली चोवपाक गेल्यार तें इन्वेस्टमेंट जायत आसता ते रिकवर जावपाचें आतां बुडलां म्हण आतां उदक भरोन उरलां थिंगा अवस्था थिंगा येवपाच्या टायमार तें आतां तें रोवपाक एटलिस्ट म्हाका तेच लुगराचेर म्हाका 10 जाण तरी थिंगा फॅमिली आसतले. सालजोरा तेमी हावसींग केल्लें हावसींग काडलें तें पावस पडला तें पिड्यार जालें. थिंगा 8 फॅमिली थिंगा आसतली प्लस आमची हिंगा चिंचणी आहा तें जालां न्हू आतां एप्लाय करपाक पडटलें कित्याक आतां ही पावस चड सडनली येयला सांगून कोणाक खबरूय आसूना इतलो पावस पडटलो म्हणून. आनी थिंगा कितें जालां ती तळीं आहलीं तळीं सोडलें ती थोडें उदक भरोन उरलें आमचे वेगळ्या गांवांनी. सो तें आतां झेडिओकूय आमी लेटर करतले ते फार्मर्सांकूय आमी सांगता ते झेडिओ घरा थिंगा विजीट कर म्हणून आनी तेंचें कितें लॉस जालां तेंचें मातशें कॉम्पन्सेशन तेंचें शेतांचो रोयतलो जाल्यार लोकल शेतां पोत्ते येतलो जाल्यार आमच्या ऑफिसरांनी तेमी इंट्रस्ट घेवपाक जाय आनी खंय खंय रोयता ते कंटिन्युअस तेमी फॉलोअप करपाक जाय. तांचें पीक खंय पावलां कितें तांकां लॉस जाता काय जायना तांची पिकां रिकवरी जाल्यार जालें हो फिल्डाच्या तेमी विजीट मारून तेमी इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय आनी मुखार व्हरपाक जाय. सो आतां आमचे एग्रीकल्चर तांकां सपोर्ट करता ते सबसिडी दिवपाक मागीर ते मशिनरी दिवपाक कोत्ता पूण मागीर फॉलोअप जावपाक जाय कित्याक ह्या टायमार जेन्ना आतां अनसिजनल आतां पावस पडलो इफेक्ट जाला जाल्यार तेमी विजीट मारून चोवपाक जाय.